एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, तूं एका विद्रोही लोकां मदें वस्ते करताय. पळोवंक तांकां दोळे आसात पूण तीं पळयनात, आयकूंक तांकां कान आसात पूण तीं आयकनात, कित्याक ती एक विद्रोही लोक. देखून मनशा पुता, एका निर्वासिता भाशेन तुजी पोटली तयार कर आनी दिसा उजवाडा तांच्या दोळ्या मुखार तूं निर्वासनाक वचूंक भायर सर. तांच्या दोळ्या मुखार एक निर्वासीत कसो तूं वस्ती करताय त्या जाग्या थावन दुसऱ्या जाग्याक वच. तेन्ना आपूण एक विद्रोही लोक म्हूण ती वळखूंक पावतीत. तांच्या दोळ्या मुखार दिसा उजवाडा एका निर्वासिता भाशेन तुजी पोटली तुवें भायर हाडूंक जाय आनी सांजेर तांच्या दोळ्या मुखार निर्वासनाक भायर सरतल्या मनशा भाशेन भायर सरूंक जाय. तांच्या दोळ्या मुखार वण्टीक बुराक कर आनी तांतल्यान भायर सर. तांच्या दोळ्या मुखार तुजी पोटली खांदार मार आनी काळोखांत ती भायर व्हर. तुवें देश पळयना जावंक तुजें तोंड धांप, कित्याक इस्रायेलाच्या घराण्या पासत हांवें तुका एक खुना केला. म्हाका फर्मायले प्रमाणे हांवें केलें. एका निर्वासिता भाशेन हांवें दिसा उजवाडा म्हजी पोटली भायर हाडली आनी सांजेर हांवें म्हज्या हातांनी वण्टीक बुराक केलो. उपरांत हांव काळोखांत भायर सरलो आनी तांच्या दोळ्या मुखार म्हजी पोटली खांद्यार मारली. दुसरे सकाळी सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें. मनशा पुता, इस्रायेलाच्या घराण्यान, त्या विद्रोही घराण्यान तूं कितें करताय म्हूण तुका विचारूंक ना? तांकां सांग, सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, ही देववाणी जेरुसलेमाक आनी तांतू वस्ती करतल्या इस्रायेलाच्या सगल्या घराण्याक लागू जाता. अशें सांग, हांव तुमकां एक खुना जशें हांवें केलां तशें तांकां घडटलें. तीं गांव सोडून वेतालीं आनी निर्वासीत जातालीं. तांचो राय कुंवर काळोखांत आपली पोटली खांदार मारतलो आनी भायर सरतलो. वण्टीक केल्ल्या बुराकांतल्यान तो भायर वेतलो. आपल्या दोळ्यांनी देश पळयना जावंक तो आपलें तोंड धांपतलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या केदींच विसरनाका. तरी तांणी परमोन्नत देवाची परिक्षा केली आनी ती ताचेर उपराटली. ताच्यो आज्ञा तांणी पाळ्ळ्यो नात. आपल्या पुर्वजा परी अनिश्ट जावन ताचे सरशिलीं ती पयस सरली. घातकी दोनवा भाशेन ती फाटीं सरली. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या केदींच विसरनाका. आपल्या उंच पुजेस्थाना वरवीं तांणी ताचो राग पेटयलो. आपल्या मुर्ती वरवीं ताचो मोसोर साळयलो. देवान हें पळयलें तेन्ना ताचो राग पेटलो. इस्रायेलाचो ताणें तिरस्कार केलो. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या केदींच विसरनाका. आपली पदवी ताणें बंदिवासाचे अधीन केली. आपले वैभव दुस्मानाच्या हातांत पडूंक दिलें. आपले परजेक तालवारीक शिकार जावंक दिली. आपल्या दायजाचेर ताणें आपलो राग काडलो. श्लोक. सर्वेस्पराची कृत्या केदींच विसरनाका. सा मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ पेद्रून जेजू सरशी येवन विचारलें, सोमया, म्हजो भाव म्हजेर चूक करीत आसा जाल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षीसय? 7 फावटींगी? जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, बगार 770 फावटी. सर्गींचें राज्य अशें म्हणयेत, एक रायान एक फावटी आपल्या साकरा लागचे लेख घेवंक कुशी व्हेली. लेख घेवंक धरले तितलेंच करोडांनी ताका देवे आसलेल्या एकल्याक ताचे मुखार हाडलो. पूण फारीक करूंक ताचे लागीं कांयच नातलें देखून ताका ताचे बायले भुरग्याक आनी ताचे म्हूण आसलेले सक्कड विकूंक जाय म्हूण ताच्या धनयाची हुकूम जाली. तवळ तो साकर धनयांच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजे सगळे हांव फारीक करता म्हणून पराती लागलो. धनी साकराचेर मोवाळ्ळो आनी ताचेर रीण माफी करून ताका वचोंक सोडलो. पूण हो साकर भायर गेलो तितलोच मेळ्ळो ताका ताचो एक सांगाती साकर. ताणें हाका 100 रुपये देवे आसले. हाणें ताका धरून उबो केलो आनी ताचो गळो चिरडून म्हणलें, म्हाका देवे आसा तें आतांच फारीक कर. तवळ तो सांगाती साकर हाच्या पांयां पडून म्हाका थोडी पुरसत दी आनी तुजे सगळे हांव फारीक करता म्हणून पराती लागलो. पूण हो साकर आयकना जालो मात्र न्हय, ताणें रीण फारीक करीसर ताका हाणें बंदेंत दवरायलो. घडली संगत पळोवन हेर साकरांक भोव चड दुखलें आनी जाल्ली सगळी गजाल तांणी येवन आपल्या धनयाक कळयली. तवळ धनयान त्या साकराक आपणा हुजीर आपोवंक लावन म्हणलें, नश्ट्या साकरा, तुवें म्हजे लागीं परातलें देखून हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें. तर हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली न्हय. धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे आसलेलें ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांच्या अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या भावाक काळजान तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. इतलें उलोवन जातास जेजू गालिलेयांतलो भायर सरन गेलो आनी योर्दान न्हंय पलतडी जुदेयाच्या प्रांताक आयलो. देवाचें उतर हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.